देवी महालक्ष्मी माता की, देवी महालक्ष्मी माता की, देवी महालक्ष्मी माता की. फोंडा सारस्वत समाज आणि श्री महालक्ष्मी देवस्थान हांच्या जोड पालवान आयचो हो कार्यक्रम सुरुवात जाता तेन्ना ह्या दोगांच्या वतीन तुमकां सगळ्यांक मनाकालदासान येवकार. सुरुवात करूया एक ईशस्थानान एक श्लोक आणि जगन्नाथ बाब केरकार आणि ट्रेजरर संजय बाब. सरस्वताच्या फेलिसिटेशन सुवाळ्यात आमचे बरोबर व्यासपीठार आसात श्री डायरेक्टर ऑफ एज्युकेशनाचे संचालक सर शैलेश जिंगडे सर, तशेंच महालक्ष्मी संस्थानचे अध्यक्ष हर्षद कामत, आमचे फोंडा सारस्वत समाजाचे कमिटी मेंबर ट्रेजरर संदीप कामत, तशेंच आमचे सेक्रेटरी जगन्नाथ केरकर सर. व्यासपीठा सकयल आशिल्ले आज तांचो सन्मान आमी करतात ते एक्स सुप्रिटेंडेंट ऑफ सब डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल डॉक्टर विकास कुवेलकर, AJD आल्मेराचे एक्स हेडमास्टर श्री लवंदे सर, तशेंच उसगांवकर चिल्ड्रन हॉस्पिटलाचे डॉक्टर पौर्णिमा उसगांवकर. तशेंच आज फेलिसिटेट टू आमी सगळे भुरगे, ताचे पेरंट्स, टिचर्स आनी आमचे फोंडा सारस्वत समाजाचे एक्स कमिटी मेंबर्सांचे हांव सगळ्यांचे स्वागत करता. फोंडा सारस्वत समाजाचे पदाधिकारी आणि माझ्या भावांनो आनी भयणींनो, आमी आज स्वताची यशाची पावती घेवपाक हजर आशिल्ले विद्यार्थी ज्याच्या हातांत तुमकां आज ट्रॉफी भेटयतले ते आयचे मुखेल सोयरे श्री शैलेश सिनाय जिंगडे हांची वळख करपा खातीर हांव उपस्थित. फोंड्या वाठारांत जाले, ताजे नंतर तांणी तांचें शिक्षण MSc जालें आनी ताजे नंतर तांणी शिक्षणीक क्षेत्रांतूच कॅरियर करपाचो ठरयलो म्हणून फुडें B.Ed शिक्षण घेतलें. जसे बरोबर आनंद जालो. ऑलमोस्ट सगळो हॉल भरिल्ल्या भशेन आसा. एक म्हयनो भर पयलीं म्हाका विवेक गोरकारान फोन केलो आनी म्हणलें की फोंड्याचे सारस्वत समाज भुरग्यांचें फेलिसिटेशन करपाक पळयतात तेन्ना हो प्रोग्राम महालक्ष्मी करुया मरे काय म्हणून. हांवें त्याच फोनार ताका सांगलें की आमी करपाचो, कित्याक इतलें बरें कार्य फोंडा सारस्वत समाज करता जाल्यार आमी थोडो हातभार लावपाकूच जाय. तेन्ना आमी सदांच फोंडा सारस्वत समाजा बरोबर आशिल्ले, आतांय आसा आनी फुडेंय आसतले. डॉक्टर पौर्णिमा हांणी गोवा मेडिकल कॉलेजींतल्यान MBBS ची डिग्री घेतली आनी उपरांत ज्युनियर रेजिडेंसी इन पेडियाट्रिक्स म्हणून 2 वर्सां गोवा मेडिकल कॉलेजींत ह्यो आशिल्ल्यो. उपरांत पेडियाट्रिक एडवान्स लायफ सपोर्ट हाचें शिक्षण ताणें बेंगलोर हांणी घेतलें. ही पुस्तकां आसा. टिप्स ऑन फॅमिली हेल्थ, कुटुंब स्वास्थ्याची गुरू किल्ली, न्यूट्रिशन इन एडोलेसन्स, किशोर वयांतलें पोषण ही तांची प्रकाशीत जाल्ली पुस्तकां. हाचेच बरोबर ताणें स्वता कंपोज केल्ल्या कवितांचें कलेक्शन हो सन्मान खास करून तांकां मोटिवेशन मेळटा तो ताचे फाटल्यान उद्देश.
1983 या वर्सा दोतोर विकास कुवेकर हांणी MBBS ची डिग्री घेतली आणि 1984 वर्सा गोंय सरकाराच्या हेल्थ सर्व्हिसींत ते जॉइन जाले. अशा म्हणटा आमचे फुडले सन्मान मंत्री आसात एक शिक्षक जाणे आयुष्यभर मनीस घडोवपाचे देशाचे भविष्य घडोवपी व्यक्तिमत्व घडोवपाचें काम केलां. ते आसा इंग्लीश ग्रामर 10वीक आसतना सराल्या क्लासाक बसून शिकप हें न विसरपा सारकें हो एक अनुभव आसा. मोठ्या सारस्वत समाजाच्या वतीन सत्कार सन्मान करता. पहिल्या प्रथम आज आमचो हांगा जो सत्कार केलो त्या बद्दल हांव महालक्ष्मी संस्थान तशेंच फोंडा सारस्वत समाजाचे आभार मानता. तशेंच हांगा जे आतां भुरग्याचो गौरव जावपाचो आसा तांचें हांव पयलींच अभिनंदन करता. लोकांबद्दल सुद्दां कितें तरी बरयल्लें आशिल्लें. सो ह्या इतलें करता कित्याक तेन्नाची परिस्थिती अशी आमी चली भुरगे तरी फुडें दोतोर जातले म्हणून पयल्यान तेमी इतले मजल मारूंक शकतले काय ना कळनाशिल्लें. मार्काचे प्रश्न नासतालो पूण फायनान्शियल गोश्टी ती सगळी भावना चड आसताली. सगळ्यांक शिक्षण मेळपाक जाय ह्या सगळ्या हातूंतल्यान ह्यो गोश्टी वेगळ्यो येताल्यो आनी आवय बापायची डिफिकल्टी समजून त्या प्रमाणे सगळीं जाणां मन मारून म्हणटा तशें आसतालें. म्हजें कॅरियर सांगला 1983 हांव डॉक्टर जालो आनी तेन्ना खूब कश्ट केले. म्हणजे आय स्टार्टेड माय प्रॅक्टीस इन बांदोरा विलेज, बांदोड्या बंदर कारवड्या. थंय हांवें म्हजें क्लिनीक सुरू केली 1983. 25 वर्सां हांवें थंय सर्वीस दिली. 25 वर्सां थंय जातकीर मागीर हांव करंजा पडकय थंय 5 वर्सां सर्वीस केली जाता. आनी कोऑर्डिनेशन आसपाक जाय, कॉपरेशन आसपाक जाय, तें करून आमी काम केलां. आनी निमाणें म्हजें लास्ट 3 इयर्स हांगा जालें सब डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल फोंडा एज डेप्युटी डायरेक्टर. थंय म्हजें खरेंच चॅलेंजींग जालें. इट वॉज सच चॅलेंजींग. पयलीं म्हाका 4 किलो शिरोडा हॉस्पिटलाचो कोवीड हॉस्पिटल केलें. लागींच PES हायर सेकंडरीच्यान सुरू केलें. 3 वर्सां फोंडेच्या गव्हर्मेंट हायस्कूल सादारांत काम केलें. एज अ टिचर म्हणून जेन्ना हांव डिग्री करना हायर सेकंडरीन आशिल्लो तेन्ना एक तो म्हजो स्टुडंट आशिल्लो, तो सारस्वत समाजांतलोच आशिल्लो आनी तो मातशी मस्ती करतालो. सायन्सीचो स्टुडंट, हांव ताचो फिजिक्स टिचर. ताचो बापूय एक दीस आयलो आनी ताचो बापूय इंजिनियर आशिल्लो PWCन. ताणें आपल्या पुताक एक सिंपल गजाल सांगली जी क्वायट रेलेवंट. तो म्हणटा तूं जर सायन्स करता जाल्यार तुवें सारकें तर शिकूं जाय, डेडिकेटेड एफर्ट्स घालूं जाय. नाजाल्यार जाता अशें की सायन्स भुरगो म्हणून तुका प्रॅक्टिकल करचें पडटा, जर्नल सगळें करचें पडटा. इवन जॉबाक लागतकीर जें काम सायन्स स्टुडंटाचें आसता तें मातशें कटकटीचें आसता. दोतोर केन्नाय एवेलेबल आसचो पडटा. इंजिनियर जालो जाल्यार सिवील इंजिनियर जालो जाल्यार वयर चडचें पडटा. तें सगळ्यांक आवडटा अशें ना. पूण तेच समज तुका हें करपाचें ना जाल्यार तूं आर्ट्साक वच, कॉमर्साक वच, पासूय जावपाक बिजी पडटलें आनी फुडें तुजें जें काम आसतलें तें तुका तितलें त्रासाचें आसचें ना. तर जर तूं सायन्स शिकता जाल्यार
तातूंत लक्ष दिला. This was his advice and that is applicable even now. इंगळे मास्टर श्रीनिवास जीवोत्तम भट सुरुवातीचा श्लोक आशिल्लो तो जीवोत्तम श्रीनिवास आणले. मिस रितू मिस अंतरा संदीप शेट्टी केरकर मिस शिवानी सत्यनारायण कामत आणि मास्टर आनंद रायस तांच्या सहकार्यान आयचो हो कार्यक्रम आमकां हांगा कंडक्ट करून सगळें सहकार्य केल्या बद्दल महालक्ष्मी देवस्थानचे अध्यक्ष तशेंच तांचे बाकीचे सहकारी हांचो हांव धन्यवाद म्हणटा तांकां फोंडा सारस्वत समाजाचो. मुद्रक ते आपल्या इन्स्पायर्ड ऑफ दी आयिल्ले बद्दल आनी हो कार्यक्रम सोबून हाडिल्ले बद्दल हांव तांचे आभारी आसा. तशेंच आयचे सत्कार आमचे दोतोर कुळेकार, दोतोर पूर्णिमा उजगांवकार आनी लवंदे सर आमच्या विनंतीक मान दिवन ती हांगासर मुद्दम हाजीर आयले, हाजीर रावले आनी सत्कार आमच्या कडल्यान स्विकारलो म्हणून तांचे हांव खूब खूब आभारी आसा.